मनशा खातीर मनशा मोदलो वळथ्या देवान निवडलोलो भितर सोरता याज्ञिकांचो नोमान देव मोरयाराक वैभव महिमा वळथ्या देवाक नोमान देव मोरयाराक वैभव महिमा वळथ्या देवाक. आयज आमी मागणी करुया हिल्डा कुटिनो हिच्या ओतम्या पासत, तेचपरी सेलीन डिसूजा हिच्या ओतम्या पासत, तेचपरी डॉमिनिक फेर्नांडीस हाच्या ओतम्या पासत. बाबाचे पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र ओतम्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संदान दुगदो तेल्यांक मोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्याक हाकूत कोर, सोम्याक हाकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ताक हाकूत कोर, क्रिस्ताक हाकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्याक हाकूत कोर, सोम्याक हाकूत कोर. चड पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुजे पोरचेची मागणी दोयेन आयक. आमचे मनशा स्वयं घेवन येता त्या तुज्या एकल्याच पुताच्या जल्माक लागून आमी संतोसतांव. तो वैभवान येतलो तेन्ना सासणाच्या जिविताचें इनाम जोडूंक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. सोफोनियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सियोनाचे दुवे संतोसाची गितां गाव. इस्रायेला खुशालकायेन सोय सोय कोर. जेरुसल्याचे दुवे आनंद भरीत जा. सगल्या तुज्या काळजान संतोसाचे उल्हास सोड. तुजेर फर्मोण पडलोले तें सर्वेस्परान पयस केले. तुज्या दुस्मानांक ताणें भायर घाले. इस्रायेलाचो राजा सर्वेस्पोर तुजे मोदें आसा. तुजेर आनीक विघ्न येतोले म्हूण भिरांत ना. त्या दिसा जेरुसल्या विशीं उलोवन म्हणटालीं, सियोना भियो नाका, तुजे हात गळोवंक दिवं नाका. सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा. पदवेदार झुजारी तो तुजे विशीं तो खुशाल बरीत जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाचो दीस जाल्ले परी तुजे खातीर खुशालकायेच्या नादान तो नाचतलो. देवाचें उतर हें जाबाब. बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. आनी एक पावट बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. सितार वाजोवन सर्वेस्पराक दिनवासात. दाताराची किनोरी धरून ताका सोद गितां गायात. ताच्या मनाक एक नवें गीत रचून गायात
सगळे तुमचे हिकमतीन स्तोत्रां गायोन आनी ताची वाखाणणी करात. साबाब, बऱ्या मनशानो नवे गीत रचून गायात. सर्वेस्पराची मांडावळ सासनाची ताच्या काळाचे ओत्रेक सोस्तीचे सोस्तीक तोखतात. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हणून कोता ती पोरसाबागी असले पोरचेक आपले दायज करून ताणें विंचून काडल्या. साबाब, बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. आमचे मोदें देव तूं आमचो राजा आनी समृद्धीनार. सर्वेस्पर आमच्या देवा आमची सोडवण करूंक ये. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या त्या शारांत दडवणून गेली आनी साकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारियेचे नोमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोदली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हळें, ओस्तऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सोरी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बालकान कुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें स्वत मारलें देखून तूं सुभागी, कित्याक देवान तुका सांगलां तें घडटलें. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमकां कारण मेळटा कित्याक आमी देवाक वाखाणणी करूंक जाय. आनी कारण वो फॉर्मोन पडलेलें तें सर्वेस्परान पयस केलें, दुस्मानांक भायर घाले. सर्वेस्पर आमचे मोदें आसा. ह्या कारणाक लागून आमी सदांच देवाक दिनवासनी दिवंक जाय, वाखाणणी दिवंक जाय. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता मारिया देवाची माय. येदें व्हडलें पोजिसांव पूण तरी आसतना ती दुसऱ्याची गरज पारखिता, एलिझाबेथीची गरज पारखिता, ल्हानविकाय दाखयता. दडवडोन एलिझाबेथाच्या घरा वेता तिका आदार दिवंक. मोगाळ भाव भयणीनो, तिचे भाशेन आमी ल्हानविकायेन चलुया. मारिया भाशेन एकामेकाची गरज पारखुया. मारिया भाशेन वेळ लायनासतना एकामेकाक रोखडोच आदार दिवया. अशें करूंक देवाचीच कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान ओंडो बेठयता. प्रेतुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय सोय.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो बेठयता दाखवालेन दिला मुनच्या वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सतपदवेदारा देवा बापाक मागतात असलें सांगून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्पोरा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकुतीन तूंच आमच्या हातान घालताय, तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडमणीचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं, आमची कालसां उबारुया, सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सतपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सतकाळी आनी सर्वथांय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी पोरगोटले, उतरा मोठ्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळलो, सुवामान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केले. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली, ताका मेळून आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणेची. देखून आतां देवदूता बराबर आनी सर्गीच्या सोद दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नांवी. येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासा कोरार. Mawartaco good porgotuya, Jesu melo, Jesu जीवन जाला, Jesu नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक
आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सगळेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्रायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायवोन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतीक मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकुआर मारिये देवाचे माये सांगाती, बागीवोन सुसेतीच्या पोती सांगाता, बागीवोन धर्मदुता, बागीवोन पिटा कॅनेसियस आनी सदकाळी तुका मना वयल्यान त्या सोगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पोतवेदार बापा, सोड बंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोम्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शाणोत रेखताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडची पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक वडे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी रासवत चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रक्ताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचेर जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच
निर्मिनाका. सोम्या जेसू ये तू ये मोच्या काळजांत रावोंक ये. जेसू उगडास कोरीन जाल्यार तुजो काळजाक संतोष आनंद भोगता कितलो. पूर्ण तूं हाचेर जालोय जाल्यार पुरो नादोसकायेन विरून वेचाक ओतमो. पूण तूं हाचेर जालोय जाल्यार पुरो नादोसकायेन विरून वेचाक ओतमो. स्वर्गीच्या बापा, तुवें आमचे सोबे तुजो पूत जेसू धाडलोय देखून आमी तुका वाखाणटाव आनी आर्गां दिताव. ताणें आमचे ओस्कोत मनशा सैम आपणायलें आनी आमचे सारको एक मनीस जालो आनी आंकवार मोरयेंत थावन जल्म घेवन आमचे मदें जियोंक आयलो. ही जेसूची मनशा रुपाची गोडणी परतून उगडास कोत्ताना आमी ताका आमच्या जिवितान आनी खालसाण येवंक येवकार दिताव. आमचो जबाब सोम्या जेसू ये तूं ये. आनी एक पावट सोम्या जेसू ये तूं ये. जेसू ये आमच्या काळजान आनी जल्म घे आमच्या जिवितान. आमचो जबाब सोम्या जेसू ये तूं ये. जेसू आमच्या काळजान तुका एक भोव व्हड येवकार दिवंक आमकां जाय. एकामेकाचो मोग करून आमचे काळीज तुका तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. आमचो जबाब सोम्या जेसू ये तूं ये. जेसू आमकां दुखयलां तांकां बोगसणे दिवन आनी सगळे तरेची दुस्मानकाय राग आनी वायट भावना पयस करून आमचे काळीज तुका तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. आमचो जबाब सोम्या जेसू ये तूं ये. माय मारये, तुवें तुज्या पुताक एक पायणें तयार केली तशें आमचे काळीज एक सोबीत पायणें जेसूक तयार करूंक आमकां आदार दी. आमचो जबाब सोम्या जेसू ये तूं ये. माय मारये, जशें तेग विद्वानांनी तुज्या पुता जेसूक देणी हाडली तेच परी आमचे काळीज आनी जिवीत एक सोबीत नेणें कशें तयार करूंक आमकां आदार दी. आमचो जबाब सोम्या जेसू ये तूं ये. मारये आनी सुसे, बालका जेसूची आवय बापूय, तुमी जेसूक वावरतान मोगान ल्हानविकायेन आर्गां दिवन आनी दादोसपणान स्विकारलो तेच परी आमी जेसूक स्विकारूंक आमकां आदार दी. या आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोडपोत बेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रुचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेन दासलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. हे पिडेन दासलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेवेकारां हे पिडेन पडना जावंक आनी हांकां उत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतांव. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओतम्यांक विसव मेळूं. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बरेपणा खातीर नीस पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागतांव. हें प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. भोव वर्त्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, ह्या तुज्या पवित्र गुटान आमकां वांटो घेतला देखून आमकां तुज्या भुरग्यांक निरंतरी राख आनी सांबाळ. मोगान आमी तुका खालती रावोशें कोर आनी हे परी ओतम्याचें आनी कुडीचें तारण सुबापणान आमकां मेळून दी.
या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोदपोदवेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. म्हजो पाटलाव करूंक तुजी खोशी जाल्यार तुजो कुडीस उबार. चलये म्हज्या फाटल्यान आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोग करता आपलो जीव खऱ्यांनीच तो सासणाक ओगडायता. ओज्याचो बारखांदार जोर तुमकां सोड लागता. म्हजें सूम घेवन तुमकां मेळटलें समाधान. म्हजो पाटलाव करूंक तुजी खोशी जाल्यार तुजो कुडीस उबार. चलये म्हज्या फाटल्यान. मोगाळ भाव भयणीनो, हांव तुमकां बरी सांज आनी बरी रात उडयतां. देवान आमचेर भरपूर बेसांवतो. आमेन.